Welcome back. Securing water by implementing different methods is the need of an hour today. The Made Bachao Abhiyan Goa organized a one-day workshop on the topic of caring for water security of Goa at Kukulkar Higher Secondary School, Ella, Old Goa. The president of this Abhiyan, Mrs. Nirmala Sawant, expressed the motive of the workshop. The major motive is to create an awareness among people to save lakes, wells, rivers and form watershed projects, and this awareness will compel the government to implement schemes to protect water resources. गोंयांत आजची जी उदकाची परिस्थिती आसा ती खूब बिकट आसा आणि हाज्या फुडें ती हाज्या परसय बिकट जायत वतली म्हणून आज टायम आयिल्लो आसा की फुडाराचो एक वेध घेवन आमी आज पासूनच उदक सांबाळपाची जी पद्दती आसा ताचो अवलंब करपाक सुरवात करूं जाय. खरें म्हणत जाल्यार सरकारान ही पावलां घालूंक जाय आशिल्लीं, पूण सरकार पावल घालना म्हणटकच सरकाराक जागो करपाची जापसालदारकी समाजाचेर आसा आनी ह्यो समाज भावी ज्यो संस्था आसा त्या संस्थांनी फुडाकार घेवन सरकार पर्यंत हो रिपोर्ट पावोवचो हो ह्या सेमिनारा फाटलो किंवा वर्कशॉपा फाटलो हेतू आसा. Father Maverick Fernandez, speaking at the inaugural function, said that the importance of water will only be realized when people have to stand in queues to buy water on ration cards. झगडून आपण एक ल्हानसो तांबयो ओ ल्हानसो पडसुलो घेवचो पडटलो तेन्ना कडेन आमकां हे गोंयांत उजो मेळटलो. आमी रेशनान उदक घेवचे दीस येवचे न्हय म्हणून आतांच हुस्कोच न्हय पूण जोरान लागून होच जोर सगळ्यांक पेटचो म्हणून ह्या सेमिनारा उद्देशी आमचो वांगडो Dr. Nandakumar Kamath explained all the aspects of water resources, measures of water security and impacts of increasing population in the world. उदकाची एकंदर जी क्वांटिटी आसा ती केन्नाच वाडपाची ना, ती कमी कमी जायत वचली म्हणजे मार्केट प्रायसीस ताजे वाडत वतले. मागीर एंकर ऑफ लोकल लायव्हलीहुड्स एंड कल्चर हाजेर इतलेशेच उलोवंक जाता की सगळे व्हडले व्हडले संस्कृती आनी साम्राज्य आसा, इजिप्शियन मागीर मेसोपोटेमियन, कार्डियन आनी इंडो सरस्वती जाका म्हणटा इंडस व्हॅलींतले ते सगळे तुमकां न्हंयच्या देगेचेरूच जाल्ले आसा. उदका शिवाय मनशाची जीण ना, संस्कृताय ना. सगळ्यांची परिस्थिती भयानक जाता आनी आमची सगळी इकॉनॉमी आसा ती आज मॉन्सूनचेर आसा. दुसऱ्या वाटेच्यान आमचे सरकार सांगता की व्हडले व्हडले डॅम्स बांदले आनी रिजर्वायर बांदले जाल्यार प्रश्न सुट्टलो, खुबशें उदक सांठोवंक मेळटलें आनी खुबसो एरिया इरिगेशनाच्या सकयल हाडूंक मेळटलो, उदकाची पुरवण वाडोवंक जातली. ताजेर इतलो खर्च जाता की तो पयसो शेतकारांक दिलो आनी तांकां ड्रीप इरिगेशन, स्प्रिंकलर बी अशें बसोवन दिले जाल्यार फायदो जाता अशें तज्ञांनी सिद्ध केलां. The speakers expressed that in order to maintain the natural balance and equilibrium, it is essential to preserve water along with other creatures like birds, animals, trees, etc. That's all we have for you today. Before we sign off, here is a reminder of the headlines. National Fisher Workers Forum opposes replacing of CRZ notification by a new CMZ. Caring for water security of Goa, one-day seminar held at Old Goa. We'll be back tomorrow with more news and analysis for you. Until then, it's goodbye and good night.